नमस्कार, तुम्ही पळयतात आरडीएक्स गोवाचे कोकणी खबराचित्र आणि हांव आसा तुमच्या सांगाताक स्नेहा सुतार. तर सुरवातेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. जेटीचेर पडून आशिल्ले सुमार 11.5 दशलक्ष मिनाची पावणी करपाक सर्वोच्च न्यायालयाची मान्यताय. गोंयांत ड्रग्स माफिया बळकट जायत गेला. नियंत्रण हाडले ना जाल्यार फुडाराक जातलो त्रास. आणि मडगांव नुस्तें मार्केटान आशिल्लो खुरीस एसजीपीडीएन मोडिल्ल्यान मार्केटान बरोच बोवाळ वातावरण तापले. आणि आता खबराचित्र विस्तारान. राज्यांत वेगवेगळे खण कंपन्यांच्या जेटीचेर पडून आशिल्ले खनिज मालाचे भवितव्य आज सर्वोच्च न्यायालयान ठरले. जेटीचेर पडून आशिल्ले सुमार 11.46 दशलक्ष मिनाची पावणी करपाक गोंय सरकाराक मान्यताय दिल्या. सर्वोच्च न्यायालयाच्या समितीचे दक्षतेखाला ह्या मायनिंग डंपाची पावणी जातली. तशेंच ही समिती ह्या म्हालाचे लिजा प्रमाण तांची पुनर्तपासणी करतले. फाटल्या कांय दिसांसावन डंपाच्या निर्णयाचेर राज्यांतल्या खण व्यवसायाच्या संबंधित व्यावसायिकांची नजर लागून आशिल्ली. राज्यांत जेटीचेर कोट्यांनी रुपयाचो खनिज माल पडून आशिल्ल्यान फाटले 1.5 वर्सांसावन आर्थीक संकटान सांपडले मायनिंग व्यवसायांक हो डंप काडपाक मेळ्ळ्यार मातशी थाकाय मेळटली. आरडीएक्स ब्युरो रिपोर्ट. गोंयांत ड्रग्स माफिया बळकट जायत गेला आणि हाचेर जर आतां नियंत्रण दवरले ना जाल्यार फुडाराक ड्रग्स माफियाच गोंयाचेर राज्य करपाक लागतले अशें म्हणून परवरी नायजेरियनांनी घातिल्ल्या धुमशणांची न्यायालयीन चवकशी करची अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी प्रतापसिंह राणे हांणी केल्या. तशेंच राज्यांत अपघातांचे प्रमाण वाडिल्ले आसून मोटरसायकल चलोवपी आनी फाटीं बशिल्ल्यांकूय हेल्मेट सक्तीचे करचे अशी मागणी तांणी केल्या. पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. Because it's taking an international thing, whole matter is becoming a international case whereby there are Goans and Indians in various countries all over the world, and if their citizens are unlawfully, if they say somebody says there were no cases against somebody and all that sort of thing, why is he killed? Now, who killed him and what is the reason? This is something should come out of it. Otherwise, our citizens staying elsewhere may be in trouble. I had said right in the beginning, let's have a judicial inquiry, impartial, so that nobody is, at least people should know that Caesar's wife is above suspicion. You see, terrible accidents are taking place of two-wheelers because non-guidance by the RTO and others while granting license. But a slow motion, people moving in slow motion, whether it's a four-wheeler or a two-wheeler, should be to the left of the road. You see, this is not happening, and therefore speeding vehicles, speeding motorcycles are creating not only worst type of accidents, I don't know how licenses are given, worst type of accidents. In fact, today I received a SMS message, one or two people were killed on the road. 3 people. Huh? 3 people. 3 people were killed, and all two-wheelers. This is something unheard of. Every day, you see, every alternate day we are having accidents. So this has to stop. Government was saying that we are going to make it compulsory to have helmets. I saw in Jaipur and other states, the front seat and the back seat, they wear helmets. Why are we now just bowing down to this? You see, it's the duty of the government and the law enforcing machinery to see that more and more people observe the rules of the game, observe the laws, and they should not just freewheeling everywhere, going any odd way. You see, this is not fair. I would like the people and the government also to enforce the laws. Enforcement agencies are not enforcing the laws. People, especially, be very strict.
about it because young people are getting killed on the roads. So many times we have raised it last time, but somehow they take action and yes, we will take action, and then they go 2 steps backwards. They somehow hesitate to take action. Why, I don't understand. मडगांव नुस्त्याच्या मार्केटान आशिल्लो खुरीस एसजीपीडीएन मोडिल्ल्यान मार्केटान बरोच बोवाळ जालो. ताका लागून सकाळसावन मडगांवाची दोनूय नुस्ते मार्केटां बंद आशिल्ल्यान तिडकल्ल्या नुस्तेकारांनी भाजी मार्केट लेगीत बंद दवरले. आसा त्याच सुवातेन खुरीस बांदपाक दिवचो अशी मागणी नुस्तेकारांनी केल्या. आयज सकाळी वातावरण तापले उपरांत उपजिल्लोधिकारी वेलन्सियो फुर्तादो हांणी नुस्तेकारांक मेळपाक आपयले. ह्या विशयाचेर आता मंगळार एसजीपीडीएचे अध्यक्ष राजन नाईक हांचे वांगडा बसका जातली. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. Party. I am not telling him to do what I am asking you order. I am asking you where is the authority. You are not giving me where is the authority. So where is the authority? Okay, you are not the authority. Call the authority. Call the authority. बिना नोटीस आमगे पुरीस क्रॉस जालो. म्हणजे आमगे क्रिस्तांवांचो एकलोच क्रॉस नालो. हिंदू आलो, क्रिस्तान आलो आणि मुस्लिम आलो. तिगाय देवालो एक क्रॉस आमी मार्केटा पासून बांदून हाडलो येता मार्केटांतल्यान. आतां म्हणटा कलेक्टर ऑर्डर येयला म्हणटा आनी हो हुरीस पब्लीक प्लेस एक्चुअली पब्लीक प्लेस न्हू. आमगे ट्रू फेडरेशन ही प्लेस घेतलेली पयलीं. घेता आसतना गोपाल सिंग आसतना आख्या फेडरेशनान पयशे काडून एसपीडी दिलेले ही प्लेस घे म्हणून. आनी आमचे पासत फेडरेशना पासतूच ही प्लेस घेवन हो मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदलेलो. आनी हे सगळे दिगंबर बी जाणा आनी हे तर कोण पयलीं पळय कोण सीएम बीएम आले ते सगळे जाणाय. जी मिटींग आपयल्ली ते कारण म्हटल्यार जो सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायन्सा प्रमाणे जे एक्शन पीडीएचे जालें की जो क्रॉस जो पार्किंग स्पेस आशिल्लो तो आज आमी तेंच्यान पीडीएन तेंच्यान काडलो आनी तातूंक लागून जे आपले वेंडर आसा तांचे सेंटिमेंट्स दुखावले आनी तांकां आयकून घेवपा खातीर आमी आज तांकां मिटींग आपयली आनी तांकां हांवें पेशंट हियरींग दिलें आनी तांची मागणी जी कितें आसा घाण ती आयकून घेतली. आनी आतां अशें दिलां की फाल्यां पीडीएची मिटींग आसा आनी तांचे जे सेंटिमेंट्स आसा तांचो असो एकूच डिमांड आसा की सगळे जातीचे लोक ते फळां विकतात, नुस्तें विकतात किंवा मटन चिकन विकतात आनी तांकां एक भावार्थ आसा की देव आपल्याक लागीं जाय म्हणून ताणें म्हटलें की तांकां एक खंय तरी पीडीएन एक स्पेस किंवा एरिया अशी आयडेंटिफाय डिसिजन घेवचें जेणे करून ते सकाळचें येवन देवाक पांयां पडून प्रेयर करून आपलो धंदो सुरू करपाक शकतले. सो हे तेंचे सेंटिमेंट्स हांव पीडीएक आज दनपार कळयतलो आनी तांचे फाल्यां कितें डिसिजन आसतलें तेच मागीर जे आपले वेगळे आशिल्ले तांकां कळीत करतलो. आनी लास्टचे हियरींग जातकीर तांचें समाधान जालें की हातूंतल्यान कितें तरी तोडगो येतलो म्हणून. आनी अवश्य की डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन सदांच कांय कोणाक त्रास जायनासतना तोडगो काडपाचे प्रयत्न करता आनी तशेंच तुमकां जातलें म्हणून म्हाका विश्वास आसा. The action of the SCPD in removing the cross and the other symbols of religion is high-handed and arbitrary. It is violative of the right of free worship of the people of the state and of the country. The cross for some people is a religious symbol, but then the place where it was kept is an open space. Open space reserved for the benefits of those who are occupying the gallas or the small stalls inside the market. And if they have installed a small cross, a small symbol of Hinduism or of Islam, in what way does it violate the rights of the SCPD? SCPD has lost its rights because it's an open space. And those symbols were kept there only for the benefit of the people who are occupying these stalls. Now, to cite the government, the Supreme Court is absolutely wrong. The Supreme Court has never said remove a symbol of worship from an open space which is left for the common use. It has only said remove structures which are existing by the roadside, within the road setbacks and other areas which are causing public nuisance. आणि आता घेऊया एक लहानसा व्यावसायिक विसव.
फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्लीं. त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुंय वाडटा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्यादेगो पळय कितले बुरश्यो करता. ही माती लागता मोजी माय म्हाका तिची अपूर्वाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले पिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले पिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and multi-cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosco, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. Uncle's Kitchen, serving Mumbai since 1987. Now coming soon to Goa. At Amonkar's Miramar. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. फोंड्या पोन्ने बस स्थानकाचेर कदंबा आनी खासगी बशी मदीं जाल्ल्या अपघाताक लागून सुमार 5 दुकानांचे लाखांनी रुपयाचे लुकसाण जाला. मडगांवच्यान बेळगांव वचपी ही कदंबा बस फोंड्या प्रवाशांक व्हरपाक बस स्थानकाचेर येताली. मात पोन्ने बस स्थानकाचेर पावपाक आनी एका खासगी बशीचे दार त्या कदंबाक आपटले. प्रवाशांक वाचोवपाच्या हेतांतल्यान बस भायर मारून घेतिल्ल्यान थंय आशिल्ल्या दुकानांनी कदंबा बस घुसली. ह्या अपघातान 3 जाण जखमी जाल्यात, जाल्यार एकलो जीएमसीत उपचार घेता. सकाळी फुडेंच हो अपघात जाल्ल्यान हांगा मोठी जिवीतहानी टळ्ळी. फोंडेच्यान निलेश नायकाचो रिपोर्ट. माळो बीन सगळे मोडले आणि मिठाई काउंटर बीन सगळे कांयच ना भितर. सगळे मोडले, आडशे बीन सगळे फुटले. दुकान कांयच उरना. तेजरना रेस्टॉरंट स्वीट मार्ट आशिल्ले ते. कमीत कमी धरपा गेले जाल्यार 3-4 लाख जाता.
एकूच दुकान केला का दोन दुकान केला दोन्ही दुकान वांगडाच न्ही ते दुकाना भितर कोण तरी बस आसता हांवें म्हणलें कितें तरी बारीक शटर बेटर कितें म्हणलें आसतलें मागीर जेन्ना परत पळयलो न्हू लायनीन 4-5 दुकानां गेले म्हणपाक लागलो मागीर येवन पळयता जाल्यार कितें आसा 1, 2, 3 सदाले एक मागीर मागीर प्रभाकर विनायक मागीर अंबालाल पुरोहित एक कंप्लीट लायनीन 5 दुकानां गेला आनी आतां टोटल ताका पळोवपाक गेल्यार स्ट्रक्चर जें हाडलां आनी लोकांची फाटल्यानच दुकानां ती फुटलां 20 ते 25 लाखाचो टोटल खर्च येतलो अंदाज पळोवपाक गेल्यार सगळें कित्याक ते स्ट्रक्चर उबें करपाक जाय सगळें आनी प्रत्येकाले फर्निचर केला तरी एक टायम बरो आमचो प्रवीण म्हणून तो दुकानार ना नाल्यार तो सुद्दां वचपाचो तो आज 10 मिनटां लेट पावलो नाल्यार तो सुद्दां पायलट नाशिल्ले आनी पायलट कोण ना हांगा म्हणून सालवार बस खंयच्यान आयिल्ली ती बस मडगांवच्यान अशी येताली टर्न मारले आनी अशी टर्न जावन जेन्ना येताली तेन्ना तशी फुडल्यान एक बस येताली त्या बसीक ताणें दारार धक्को मारलो आनी टर्न जावन अशी मारली ड्रायव्हर जे उलयता आपूण स्लो आशिल्लो नुकसाण जालां त्या हिशोबान आमकां दिसना तो स्लो आसतलो म्हणून आतां ते कितें उलयता तें आतां आमी आयकून घेता आनी काय ना पावणे 2:30 येतालो पण आजूच लेट जालो हांव वाटेर आसतना म्हाका फोन येयलो की अशें जालां म्हणून कितें जालां म्हणून म्हणजे बस मारली दुकानाक म्हाका इतले अंदाज ना की इतले डॅमेज जातले म्हणून फाट पळोवपाक गेल्यार आमचें फूल दुकान डॅमोलीश जालां कांयच ना कितें इम्पोर्टंट कितें आशिल्लें आनी भितर आमगेलें जनरल स्टोर कितें जालें तें आमी हांगा हांव चडयलो न्हू भाटमारपाक गाडी लायली आनी टेबलीन बसलेले आमी ते घडक करून आवाज येयलो आमकां कांय गाडी हांगा आयली आमची आमी त्या पत्यावज आमी धांवले आमी थंय पडले मागीर आमी ते चिडटले गाडी कोणाक काय लागलें ना आमी तीग जाण आशिल्ले आमी तीग जाण ते तेवडेन धांवले एवटेन शहरान मोठो भुरगो तेजे पांयां काय पडला तेजे पत्र लागलो तो बांबोळ्या आयडिया येयलो तेका म्हाका आयडिया येयलो हांवें आयडिया गेलो मडगांवां नुस्तें मार्केटान आशिल्लो खुरीस एसटीपीडीर मोडमोडिल्ल्यान काँग्रेसीन सरकाराचो निशेध केला परिवर्तनाचे सरकार लोकांच्यो भावना दुखोवपाचो यत्न करता आदी काँग्रेस काळान बोवाळ मारपी आतांच्या मुखेलमंत्र्यान कितें केला ते दाखोवन दिवचे अशें काँग्रेसीचे म्हणयारे अलेक्स रेजिनाल्ड हांणी म्हळां पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. Supreme Court order is concerned, there are two issues as far as that is concerned. One, it is said that we exactly don't know what is the judgment, but it looks like apparently that it is that money to be kept till such time the final order in an escrow account or a government account. As far as other things are concerned, now the issue is that please remember that mining resources are resources of nature which belong to the state, and part of it has to be kept for posterity. The money, how it should be spent, also has to be assessed. Once the money comes in, 50% of the money should be left for posterity, because our ancestors, please remember, they didn't sell it and they didn't do whatever they want with it, and it is a must that we should keep it for posterity. Out of the other 50%, 25% should be kept for infrastructure, for health sector, for things which will benefit the state, and the rest can be spent for other social service and social sectors. Could be some schemes or whatever. But important is that one thing, what I have been consistently saying right from the beginning. I was the first guy to take a press conference and say that auctioning should be done. And when I took up the first auctioning, I had said that Parrikar, if he gives, that the mining minister and the present chief minister, if he gives a renewal, that he would do a scam of 2,40,000 crores. I'm again saying that if renewal was given, that it is more than 2,40,000 crores and more than the 2G scam. And I can prove it with figures how it goes to that figure. If you go to the SEZA balance sheet of 1 year, it was about 5,000 crores. 6-7 companies, you calculate for 20 years what it will be. It will go to more than 2,40,000 crores. In fact, other things, he keeps blaming the Congress government. Any issue, even on a Nigerian issue, he keeps blaming the Congress government. What is he doing for the last 2 years? Is he trying to tell me that he will bank on the Congress? He promised Parivartan. Today there was an issue in Margao where a cross has been removed, and that cross didn't had everything. Had a image of had a picture of a Hindu god, had a Catholic cross, had a Muslim god. Everything was there. It was a secular place where people could pray. That has been removed. For what reason? SPD is SPD. There are so many crosses, so many structures that have come up. Why target one only? Did we as an opposition say anything about any structure? Is this just the beginning?
This type of issues we condemn as part of our, as being we being members of a very ancient party and being a party of very secular values. This type of issues should not be the issues of the state and the governance. पणजे शहरात बेकार आशिल्ली वाहनां पार्क करून दवरिल्ली आसत जाल्यार येरादारी खाते ह्या वाहनांचेर कारवाय करून बांयगिणी आशिल्ल्या येरादारी खात्याच्या प्लॉटान दवरतले आनी तनियान आपली गाडी म्हूण पुरावे दाखयतकीच फायन घालून तांकां गाडयो दितले अशी माहिती पणजेचे येरादारी निरीक्षक धर्मेश आंगले हांणी दिल्या. पणजेच्यान संजय मोनोलीचो रिपोर्ट. आमचे ते अबंडंट ड्रायव्हाच्या बद्दल आम्ही अजून बसून अराउंड 10-12 गाडयो उबारलेल्यो आसात. ज्यो व्हेकल्स खूब तेंप जाल्यो जनरल पार्किंग लॉटान एबंडंट स्थितीन आसा. एबंडंट म्हणल्यार ताका चलयनासतना जे पळय खूब तेंप जाले दवरलेले आसा असल्यो गाडयो आमी उबारून बांयगिणी आमच्या प्लॉटार व्हरून ते डंप करतात. ओनर येतकच ताका व्यवस्थितपणे फायन पेड करची पडटा. क्रेनीचे चार्जीस भरून मागीर ती आमी व्हेकल सोडटात. पयलीं आपली ओनरशीप ताणें प्रूव करची पडटा. आनी ज्यो व्हेकल्स आमी पयलीं एकदां उबारलेल्यो त्योच व्हेकल्स जर परत आमकां ते पार्किंग लॉटान सोडत जाल्यार आमी ते सोडपाच्या हातून दवरना. आमी ते सोडना गाडयो. किलोमिटरा प्रमाणे फायन पडटा ताका. क्रेनीचे चार्जीस लागतात ताका. फायन नॉर्मल इवन 100 रुपयाचे घाले जाल्यार क्रेनीचे चार्जीस जास्त जातात. तेही तांणीच भरच्यो पडटा. 12 गाडयो म्हणल्यार कितें जाता ताचे थोड्यो गाडयो अशेच परिस्थितीन आसा की तांची बिलां घुंवनात. ती व्हरता आसतना वाटेर रस्त्याचेर फ्रिक्शन जावन त्या टायरांक उजो पेट्टा. म्हणटकच आमकां ती स्लो व्हरचें पडटा. एक 10-10 मिटर 20-20 मिटर व्हरून ती रावचें पडटा कुलींग करपाक. मागीर परत फुडें वचचें पडटा. ताका लागून एक गाडी व्हरपाक एक दीस लागता. आणि आता परतून एक फावट घेऊया एक ल्हानसो व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. सभा उपरांत तुमकां येवकार.
दिवचल्याचे अपक्ष आमदार नरेश सावळ हांणी मगो पक्षान प्रवेश करचो. आमी तांकां मंत्रीपद मेळोवन दिवपाचो यत्न करतले अशें सहकार मंत्री दीपक ढवळीकर हांणी सांगला. दिवचल्याचे आमदार नरेश सावळ हांणी नानोडा हांगासर आयोजित केल्ल्या भव्य भाऊबीज महिला संमेलनाचे कार्यावळीन ते उलयताले. ह्या वेळार अभिनेत्री निशिगंधा वाड, आमदार नरेश सावळ, सौ संध्या सावळ आनी हेर मानेस्त हाजीर आसले. ह्या वेळार मुखेल सोयऱ्यांचे हस्तुकी दिवचलेच्या समाज कार्यांत कार्यरत आशिल्ल्या महिलांचोय भोवमान केलो. दिवचलेच्यान सुदेश मयकाराचो रिपोर्ट. उरपाचो ध्यास हांवें घेतलेलो आसा. इतल्यो महिला बरोबर आसप म्हणजे सादी गोष्ट न्ही. त्या सगळ्या महिलांक स्वावलंबी करप, स्वताच्या पायार उबे करप, ह्याच्या खातीर आमची धडपड आसा. आनी हे करता आसतना आमी स्वस्त बसचेना. त्या महिलांक शिक्षण दिवपाक जाय म्हणून आमी हांगासर कासारपणी एक बरी सुंदर अशी बिल्डिंग उबी करतात. त्या बिल्डिंगेंतल्यान ती शाळा सुरू जाता, त्या शाळेंतल्यान शाळेंत शिक्षण सुरू जातलें. आनी त्याच बरोबर ज्यो महिला आसा त्या महिलांचे खुबशे भुरगे आसा तांकां स्कुलांतल्यान कंप्युटर मेळटा, लॅपटॉप मेळटा, पूण बाबा कितें करता तें तांकां कांयच कळना. प्रत्येक महिले खातीर थंय आमी कंप्युटर शिक्षणाची तयारी केल्ली आसा. त्यो संघटीत महिला जाय आनी महिला आमकां जाय त्यो स्वावलंबी जाय, स्वताच्या पायाचेर उबे रावल्ले जाय. की गोंयच्यो ज्यो महिला आसा आनी ज्यो ग्रामीण भागांतल्यो महिला आसा त्यो खूब त्यांच्यात आनी ह्या महिलांनी आज आमची गोंयची शोभा सौंदर्य खूब मोठे वाडिल्ले आसा आनी आमच्या संस्कृतीचे खूब जतन केल्ले आसा. गोंयची संस्कृती, गोंयचो महिलांचो संसार आनी महिलांनी केल्ले संस्कार ह्या तिगाक लागून गोंय खूब मोठे जाल्ले आसा. आनी महिला संघटीत आसल्या कारणान गोंयची उदरगत बरे तरेन फुडें वता. नरेश सावळान आमचे बरोबर येवचे, निश्चितूच ताका म्हाजी सोडून म्हाजी गाडी ताका दिता हें बी हांव ताका सांगूंक सोदतां. कारण आमचो पक्ष हो तुमकां राजकारणान उलोवपाचें ना. आमचो पक्ष हो खूब जुनो पक्ष आसा आनी त्या पक्षांत आयले निश्चितूच ताका तांबडी दिव्याची गाडी मेळटली हें हांव मुद्दाम तुमकां सांगूंक सोदतां. आनी तुमी बी ताचे बरोबर सातत्यान रावचे आनी तुमची प्रगती साधून घेवची, तुमचो पायार उबे रावपाची ताकद जर तर निर्माण करतली आसत जाल्यार ती बाब आमच्या नरेश सावळा मार्फतूच जातली. एकदा घट्ट रुजलेली असली की कुठल्याही आकाशात आपल्या पंखातलं बळ आजमावायचं भय नसतं. आणि ही स्थिती आहे की भारतीय संस्कृतीचा जगभर का आदर आहे. कारण अजूनही आपल्याकडे एकत्र कुटुंब व्यवस्था आहे. स्वतःला सन्मान देणं शिका आणि ते करण्याचे मार्ग खुले करण्याचं हे व्यासपीठ आहे असं मी मानते. ग्रामीण भागातले बायलांचे सदांच तांचे भलायकेकडेन आडनदर जाता. देखून VM साळगांवकर आणि मिनरल फाउंडेशना मार्फत कुळे वाठारांत गायनेक कॅम्पाचे आयोजन केल्ले. कुळेच्यान एकनाथ खेडेकराचो रिपोर्ट. For health on children's and general topic. But for last 5 years we have started doing gynec camp for the ladies. In a yearly, at least 2 camps we have, North and South Goa. Mainly this is started because the remote villages, people not able to access the good gynec facilities. So that's why we have started with the, in collaboration with the panchayat and identify and doing it. This is every year we are doing it. This year is a gynec camp in the Polem village. VM साळगांवकर आणि मिनरल फाउंडेशन दोगांयनी जॉईंट कोलॅबोरेशनान हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. आनी हो स्पेशली हेचो इंटेंशन हें की ग्रामीण भागाची जी बायलां आसा तेंचेर म्हणजे तांकां डॉक्टराचे जावं कोणाचे गायडन्स मेळना, तांकां कितें इंटरनल प्रॉब्लम आसा जावं कितें आसा पळय ते सांगपा खातीर तांकां खंयचो तरी एक प्लॅटफॉर्म जाय. ताच्या खातीर आयज आमी हांगा डॉक्टर हाडून तेंच्या खातीर ती संदी उपलब्ध केल्या की तांकां कितें प्रॉब्लम बीन आसा जाल्यार तेंच्यांनी ते डॉक्टरांक सांगचें आनी डॉक्टरा कडल्यान ह्या शिबिराचो भरपूर फायदो घेवचो आनी आपलें हेल्थ बरें दवरचें. ग्रामीण भागांची बायलां जर बरी उरलीं जाल्यार ती भुरगीं आनी तेंचे दादल्यांचे कॅर बरें जातलें. ह्या दृश्टिकोनान हो आयचो कार्यक्रम आमी
हांगासर घडोवन हाडला. आतां जरूय तर ह्या दिसांनी मायनींग बंद आसले तरी पूण आमी सोशल जे कार्यावळ आसा आमची सोशल कार्यक्रम आसा ग्रामीण भागात स्पेशली शिगांव या खंयचे मायनींग वाठारान आमचे पळय गांव आसा तितून आमी सोशल कार्यक्रम आसा हे खंयसरूच बंद करूंक ना ते आमी चालूच दवरलेले आसा आनी फुडें आमची ती इच्छा आसा की बाबा हें जो पर्यंत शक्य आहा आमचे कडेन तो पर्यंत ते चालू दवरपाचें. तो बायलां खातीर चेकअपाक हो शिबीर हांगा आंखला. हितून तज्ञ डॉक्टर आसतले. डॉक्टर आसतले. आणि आता खबराचित्र सोपोरच्या पयलीं परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. जेटीचेर पडून आशिल्ले सुमार 11 दशलक्ष मिनाची पावणी करपाक सर्वोच्च न्यायालयाची मान्यताय. गोंयांत ड्रग्स माफिया बळकट जायत गेला. नियंत्रण हाडले ना जाल्यार फुडाराक जातलो त्रास. आणि मडगांव नुस्तें मार्केटांत आशिल्लो खुरीस एसजीपीडीएन मोडिल्ल्यान मार्केटांत बरोच बोवाळ वातावरण तापले. आणि याचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.